कर्नाटकान जे तुमी म्हाका सांगता ओला उबर बॅन केला, ते तांचे विशय, आमचो विशय न्हू. पूण हांव तरी आसतना इतलें सांगपाक सोदता, ओला उबरा काय बरो एप आमचो गोवा मायल्स आशिल्लो. सो एक एक एप आमचे कडेन आसा. आतां कर्नाटकान बॅन केला, कित्याक लागून केला? आमचे गोंयकारांक बरें पडपाना. दोन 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 एजन्सीन हेजेर कॉल घेवपा जाय. एक, आमच्या सरकारान हेजेर परत रिलूक करपा जाय आनी दुसरें म्हणटा तें GMR. As I said earlier, it is a private airport. Private airport आमी कशें तांकां सांगपाक शकता, तुमी ओला घेया वो घेयनाका? They want to give multiple choice. तेंचेय निर्णय सारको आसा, पूण आतां कर्नाटका तशें जालां म्हूण they will take a call. We will not interfere in that. आं, म्हाका फकत दाबोलीम म्हाजें सारकें ऑर्डरीन घालपा जाय. म्हाका दाबोलीम सुद्दां एप बेस्ड टॅक्सी हांव हेच फुडल्या विका स्टार्ट करतलो, एकूच कारणा लागून. फाल्यां तरी थिंगा एप बेस्ड टॅक्सी ना. ऑलरेडी हायकोर्टान एक डिसिजनाचेर सांगलां. आतां बोलदेच मनीस थिंगा घुसपा करता. अरे, हांव म्हणटा, इतलें सुंदर आमचें गोवा मायल्स एप आहा आशिल्लें, आमी कांय तें कॅन्सील करूं ना. 25 इयर्स तेंचे कडेन एग्रीमेंट सायन केल्लो आसा. ट्युरिजम डिपार्टमेंट, म्हाजें डिपार्टमेंट सुद्दां न्हू, तांकां भायर कांय उडोवपा जायना. सो ते आहल्यात, तांकांच आमी हाडया थिंगा. बाकीचे ओला उबर हाडपाचे, that decision can wait. हांव फुडाराक ते डिसिजन घेता. लोकां जाय एक एप बेस्ड टॅक्सी. दाबोली एअरपोर्टार टॅक्सी आहा, तांकांय हांव एकूच सांगपाक सोदतां, तुमी तरी एप हाडपाक सोदना, फाल्यां हायकोर्टाची ऑर्डर आहा, जशें मिटर बसय म्हूण आदेश आयिल्लो, आमकां हाडचेच पडटले, number one. Number two, instead of that तुमी जॉयन करा एप. हांवें तांकां ओपन ऑफर दिला. आतां तुज्या माध्यमांतल्यान हांव सांगता, ओपन ऑफर दिला, तुमी गोवा मायल्स एप जॉयन करा. दोन्ही सायड बाय सायड कावंटर आसतले. तुमकां दिसता प्रिपेड चड बिजनेस जातले, कोण येता प्रिपेड मागता, प्रिपेड वचोन दी. ते उपरांत तो सांगता आपल्या ॲप चाहिए, हम फोन पे आया था. तुमीच वसा न्ही, तुमचेच लोक धाडा. So it is combination of synergy, both sides of both world. हें तरी तांकां समजणी मेळना, then they have to think what they are doing, whether it is right or wrong. हेजे फुडें ते मिसगायड करताले. एकटो तेंचो व्हडलो एडवायजर म्हूण आसलो, तांकां फोंडान घातले अक्षरशे. आतां बरो एडवायजर हांव समजता, तो बरो एडवायस दिवन ते राजी जातले. पूण ते राजी जावं जायनाका, हांव म्हाजें decision, I am going ahead next week, कित्याक हांवें कमिटमेंट कोर्टान म्हाजे जे लिगल ऑफिसर आहा, एजी आहा, तेणी ऑलरेडी कोर्टान सांगलां, आमी स्टार्ट करता. नाजाल्यार दुसरें हांव येवपाक दिवपा ना थिंगा.